विश्वाजीत हेल्थ मिनिस्टर हांव सांगूंक सोदिता, तुका फिशिंगा नॉलेज म्हणटा ती 2 पयशां पासून आसपाना. 2 पयशे फिशिंगा नॉलेजीचेर तूं चर्चिला बरेक येयनाका केन्नाच. आनी कोणाक कोणूच हावजां आहा तेमी हांव चॅलेंज करता तेमकां, कित्याक हांव दर्या वचपी, हांव दर्या नुस्त्या मारपी, हांव नुस्त्या खावपी. हांवें पयलें सांगलां, हांवें हिंगा कोणाक कंपल्सरी वो हांवें रूल केलो ना नुस्तें खायनात म्हूण. हांवें मुगेले गोंयचे भांगराचो लोक, गोंयच्या लोकांक हांवें एपील केला, कित्याक मुगे मुगे एक्सपिरियन्स प्रमाणे, मुगेले एक्सपिरियन्स प्रमाणे लायफांत हांव दिसाक 40 पासून हॉस्पिटलान फोन करता. आज इतलो पळय कॅन्सर जो वाडला गोंयांत, तो आनी खंयचे इंडियेचे स्टेटीन हाडलो ना. जेन्ना हांवें पयलें सांगलां की हें फॉर्मालिनाचें नुस्त्याक बीजेपी आसतना येयलें ना म्हणून, हें काँग्रेस गव्हर्मेंट आसतना सुरू जाल्लें. आनी ह्या 2 म्हयन्यांक ह्या नुस्त्याचेर 8 ते 9 कोटी हे एजंट कोताय म्हणून हाडून, आनी 9 कोटयांक वा 8 कोटयांक लागून कुरोरा लागून हे कुरोरा लोकांक आज मान घेताय म्हणून हांवें सांगिल्लें. प्रॉब्लेम म्हाका ना, म्हाका एक्सपिरियन्स ना हें म्हणपाक कोणाच्यान जायना. म्हगेल्या लायफांत हांव जें केन्ना कितें उलयता तें जाण जाण उलयता, हांव, ना जाल्यार केन्ना उलोवपा ना. आनी तो म्हणटा प्रेसा येवपा जाय म्हूण हांव उलयता. प्रेसा येवपा जाय तेणें म्हाका येवपा नाका. हांव प्रेसा येवपा लागल्यार कितू वर्सां जालीं. जेन्ना कोंकणी टायमाचेर जेन्ना हांव प्रेस आयलो तेन्ना तें केन्ना चिंतून आसतलो हांव कितें करता तें खबर. प्रेसा येवपाक हांव उलयना. हांव उलयता तो मुगेले गोंयकार भावांक सांगूंक सोदता, तुमी एलर्ट रावा हो 2 म्हयने. कित्याक ह्या 2 म्हयन्यांक नुस्त्याक ह्याच खंयसून तें पयलीं आमी जाण जावपा जाय. हें नुस्त्या येत तें हैदराबाद जावं ओरिसा जावं तामिळनाडू, हें हांवें सांगलां. हे तिनूय गांवांनी उदकाचें प्रॉब्लेम, उदक शॉर्ट तेंका, आनी तें कडेन आयस प्लांट शॉर्टेज, तें कडेन फ्रिजर आहा पूण आयस प्लांट ना. आनी जे नुस्त्याक आटवलो हिंगा 48 आवर्सांक जाल्यार 1 किलो हाडल्यान 1 किलो आयस घालपाक जाय म्हूण हांवें ओपनली सांगलां. सो आयस घालनासतना हें फॉर्मालीन एकठांय करून ते फॉर्मालिनाचें उदक मारून म्हणटकूच तें चिटकोता नुस्तें, आनी तें सांग फ्रेशार दिसता. आनी तें नुस्त्या येत येत म्हूण आयज तें म्हणटा आपण बॉर्डरीचेर दवरलां. हांव मानता बॉर्डरीचेर तुमी दवरलां, वालोर तुमकां, पूण पयलीं हाडून दवरलें जाल्यार आनी बॉर्डरीचेर कोणें दोळे दाखयले जाल्यार कितें? आयज दोळे दाखोवप चड जालें लोकांले, आयज दोळे दाखता दाखोवप चड जालां इंडियेक. दोळे दाखोवन तरी पास जालें नुस्त्याक, आनी तरी येवन तरी आमच्या लोकांक आयले तेच परिणाम कितें? हांव म्हणटा 2 म्हयने आदले लोक 100 वर्सां 9 वर्सां सुसेगाद मन गेलो. ते टायमाचेर कांक्रू म्हणटाले, कॅन्सराक कांक्रू. एक वाळ्या तरी कांक्रू जालो जाल्यार आखो वाड न्हू आखो गांव भितालो. पूण आतां तुमी खबर काडा, हांव प्रेसाको मागता, दिसाक तरी 40 जाणां मनीस मेल जायत, तितूंतल्या 35 मनशांक कॅन्सर. तेका लागून हांव भंय पडले आहा. आमची तर लायफ जाली, म्हाका केदो कितें जाता सांगूंक जायना, तुमकां केदो कितें जाता सांगूंक जायना. हांव म्हणटा हें हांवें एपील केलां, हांवें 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 तेंकां हें केलें ना, कंपल्सरी रूल घायलें ना खायना काय म्हूण. म्हगेलो एपील लोकांक, कित्याक गोंयचो पूत जावं, गोंयची धूव जावं, गोंयचो बापूय जावं, आवय जावं, चुकोन एक नुस्त्याक खावपाचें आमकां सदांच संवय. पूण 2 म्हयन्या तरी आमी हार खायले वा आमी पार खायलो, आमी सुसेगाद जेताले. आदलो लोक पारो हार खावन इस्पिरी सांता हेस्ताक सगळे हार बार व्हरोन घरान धुताले आनी आमी तेजेर आमी परमीत करताले. आनी हेल्थ मिनिस्टर सांगत हांव, तूं म्हणटा आपूण accountable for the people of Goa. बाबा तूं हेल्थ मिनिस्टर, तूं कितू एकाउंटेबल? जिते मनशां आतां खबर ना म्हाका, तूं मेलो मनशां एकाउंटेबल ना, तुका मेलो मनशां एकाउंटेबल करपाचें ना. तुगेल्या हॉस्पिटलांत बॉडी पयले पावट चेंज जाली जेन्ना म्हूण तेजी, तूं आनी एकाउंटेबल म्हूण कितें सांगता लोकांक? तूं इग्नोरंट कोणा म्हणटा? चर्चील इग्नोरंट ना, चर्चील शिकलेलोच. हें उतर शीक मुकोडे इग्नोरंट म्हणाका. तूं कितू शिकलो तो आयज तूं काल उलोवन दाखयला, उलयत तेजे कोडा तूं कितू शिकलो आहा तो. देखून हांव मागत तुकडे, तुका हांवें नुस्त्याक कंपल्सरी बंद कर म्हणना, हांवें लोकांक अपील केला 2 म्हयने पासेस काडा, 2 म्हयने नुस्तें खावपाचें तुमी जात जाल्यार बंद करा, ना तुमी कोणा जाय तें खावपाचें. हांवें कोणाक कोणाक जबरदस्ती केली ना, पूण एक अपील लोकांक, कित्याक आयज लोक जाय तो भिल्लो आहा. लोक लोकांक जेन्ना फॉर्मालीन मेळ्ळें तेन्ना हें फॉर्मालीन हो एकाउंटेबल मनीस हें मिनिस्टरान दवरला तेन्ना फॉर्मालीन हें फॉर्मालीन एक जो पळय कोण ट्रक हाडलो थिंगा ट्रकान नुस्तें हाडलो, तेणें दुसऱ्यागेर नुस्तें हाडलें म्हणटकूच तेणें फोन केलो सगल्याक हितून हेल्थ डिपार्टमेंटान सगल्या हिंगा न्हू केरला न्हू सगळे कडेन मारले तेणें फोन. आनी ती बाडी कोण एकली आमची ऑफिसर हिंगा बाणाली कॉन्स्टिट्युएन्सी ती वचोन तेणें दोतरीच एक कोळा हो एकाउंटेबल कितें जावं आमकां. आनी जेन्ना तुमकां दिसता एजंटांक सपोर्ट करपा जायो, ते कसलें नुस्तें आड दी, तुका जाय तें कर, म्हाका प्रॉब्लेम कांय ना. म्हाका फकत हुस्को गोंयकारांचो. आनी हांव प्रेसा येवपा जाय म्हूण दिना स्टेटमेंट. हांव प्रेसा येवपा लागलोलो कोंकणी डॅमाचेर तेन्ना एकल्या बापायन म्हाका म्हणलो हांव राकोस म्हूण. हांव राकोसपण खंय गेलो ना, विश्वायता बापायन म्हणलो म्हाका राकोस म्हूण हांव, पूण हांवें राकोसपण खंय गेलो ना. जे हांवें पळय म्हगे लायफांत तेन्ना लायफ भर पळय हांवें गोंयकारां पासून कितें केलां, जावं ते कोंकणी हेका, जावं स्टेट फुडा पासत, जावं खंयच्याय कामाक गोंयकारां पासत रायला. हांव आज आसो काल मरो गोंयकारां पासत मरता हांव, आनी गोंयकारांक कितें जाय तेंच हांव करतलो. कित्याक म्हगेलो कायदो, म्हगे अधिकार, म्हाका लोकांनी निवडून दिल्लो आहा. आज म्हाका आखो गोंयचो लोक वळखता, व्हड इच्छाची लागले हांव. सो हांव मागता हेल्थ मिनिस्टराक, तुगेले पयले तूं एकाउंटेबल जाव. तूं हेल्थ मिनिस्टर पयलें हॉस्पिटल एकाउंटेबल कर. आज हॉस्पिटला वचोन चोय कितले कॅन्सरान लोक खोपडेत, तो कितकोण डिजीज जाली ती पळोवन काय. आनी तूं एकाउंटेबल म्हणपाक तुका रायट ना आपूण एकाउंटेबल म्हूण, कित्याक तुका तरी रायट आसलो जायत. फर्स्ट टायम हिस्ट्रींत गोंया मेलो मनशाची बॉडी दुसरी व्हरोन दिवप म्हणल्यार आनी आनी तूं एकाउंटेबल कितें म्हणटा म्हाका? आमी त्या टायमाची ऑग्र आयल्या कित्याक तूं भुरगो म्हूण, तुका एक्सपिरियन्स ना म्हूण. आतां जेदोळ म्हज्यान इश्यू करपाक जालो, हांव इश्यू करपी न्हू, म्हाका इश्यू करपा नाका, म्हाका पॉलिटिक्स करपा नाका. तो म्हणटा हांव ऑपोजिशन, हांव ऑपोजिशन ना. जो पळय बरो बरो पॉयंट गव्हर्मेंट करता त्या पॉयंट हांवें सुद्दां सपोर्ट केला. बरो कितें गोंयचे पासत जाता हांवें सुद्दां सपोर्ट केला. जो बरो ना तेका हांव सुद्दां हें. आनी आज हांव सांगूंक सोदता, जो मुखेलमंत्री पळय आज जाला बारीक समाजाचो, डॉक्टर प्रमोद सावंत, एक बरो मनीस आनी तेका खबर आहा, तो जाणा हांव कितें उलयता तें आनी हांव कितें करता तें खबर आसतली. पूण हो तेज नांवाचेर, विजय सरदेसाय नांवाचेर घेवन हो स्टेटमेंट काडा हें सारकें ना. हांव सांगूंक सोदता चीफ मिनिस्टराक, हांवें कंपल्सरी केलें ना हें नुस्तें खायनात म्हूण, वो हांवें रूल केलो ना, हांवें अपील केला लोकांक. जाल्यार हेजेर तुमकां कितें वायट दिसता तें म्हाका सांगा. आनी हांव मागोता चीफ मिनिस्टराक, तूं आज चीफ मिनिस्टर जाला, आज लोक तुजे बराबर रायला, तूं बारीक समाजा पासत बरें काम करता आनी मुगेलो सपोर्ट तुका सदांच बरें काम आसतलो, हें हांव ओपन प्रेस सांगता. तुका हांव मागता हेल्थ मिनिस्टराक, तुका पळय पोर्टफोलियो आहाय, त्याच पयलीं एकाउंटेबल जाव आनी मागीर सांग हांव लोकांक एकाउंटेबल म्हणून.